E42. चिंतेसमा ये परी असातु आपले आजसल मधिवसक अर्गामी स्थितातु शॉन डिसिल्वा मर्सिन पिरेरा अर्गामीस रीटा मेंडोंसा अनिकटामो अर्गामी स्थितात फेल्सी पिंटो मुंबई अर्गामीस पटितातु आज आश्रचा निवास्यांक दन परंचें जवान दिला कामिन मोरस गोवा तिचा बऱ्या भलायकी पसूत मागोंक उलो दिला. तशेंच संजेची कापी पळार दिल्या मायकल अँड सलीन फर्नांडीस ह्या सरदनीचो आमी उपकार बावडता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोमया जेसू ख्रिस्तची कृपा देवाचो मोख आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाळ भाऊ भयणीन परत एक दीस देवान आमचे फुडें दवरला. ताका अर्गा दिवंक ताची स्तुती करूंक आणि ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार आमी अर्गां पाठोवया. आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकता वो देवासो मोग करूंक आमकां उलो दिता आनी तशेंच पेल्यासूय मोग करूंक उलो दिता. सबार पावटी आमच्या जिवितांत देवासो आनी तशेंच पेल्यासो मोग करूंक फाटीं सरल्या खातीर देवा लागचें बक्षणें मागया आनी पावते बरी ह्या मिसच्या बलिदानांत वांटेली घेवया. हांव पादकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळां विसरून सांगता. मनांत चिंतून तणान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैते पादकांक केल्यान ओमसो अपराद ओमसो अपराद ओमसो गडा अपराद. ह्या पासून घेवन सदां संकार मरी सगळ्या जेदुता आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनंती करून प्रार्थना मागता. सरपदेदार देव आमची काकलूत करू आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससूच्या जिविता पावो. सर्वेस्पर आमच्या दुळो बापा आमची काळसां तुज्या मोगान भर. आमकां पदके सैमांतल्यो वंदोनियंतल्यो दामोंक आमकां बळ दी आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलोन सर्गींच्या सुखाक आमी पावो.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या सवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेत आणि रसवडसलेता ससनच्या ससना होसेया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वासप सर्वेस्पर म्हणटा इज्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर बायलां बदला आमच्या ओंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता असिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जायना घोड्यांचेर आनी सवार करची ना आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना तुजे ते अनाथांक दया लाभता हांव तांचे विश्वासीपण पयस करून तांकां बरी करतलो सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला हांव इज्रायलाचेर दवापरी पडतलो सळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबेनॉनाच्या देवदार रुखा परी तो फळां घेतलो नवे फांटे ताका पुटतले ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबेनॉनाच्या परमळ आसतलो म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ती परतून गांवाचे पीक हाडतली एके दाखवाली परी ती फुलतली लेबेनॉनाच्या दाखा सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली एफ्रायमाक मुर्ती काडे आनी कसलो संबंद आसा हांव वय हांवूच ताचें मागणें आयकतां आनी ताका राखता हांव एका पांचव्या सारू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सफळ जातलोय जो कोण शाणो आसा तो हीं उतरां समजून घेवं जो कोण जाणार आसा तो ताचो अर्थ शिकूं कित्याक सर्वेस्पराचो वांटो नीट प्रामाणीक मनशां ताचेर चलतात पूण पातकी मनशां ताचेर आद्दोन पडतात देवाचें उतर हें देवाचें उडुपकार श्लोक हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव म्हजे आय ओळखून नेणा आसलो एक ताळो म्हाका आयकता तुज्या कांदार दवरले जूं हांवें इस्रायलें तुज्या हातांतल्यो जडायेच्यो बाटयो हांवें देवयलो तुज्या कश्टा दगदान तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो श्लोक हांव सर्वेस्पर तुजो एकलो म्हजे आय गडगड्याच्या मोडा भितर तावन हांवें तुका जाप दिली मेरी बाच्या उदका लागी तुजे हांव परिक्षा केली परचे म्हजे सत्राये कान दी ये इज्रायला तूं म्हजे आयकलोय जाल्यार श्लोक हांव सर्वेस्पर तुजो एकलो म्हजे आय परको देव तुमचे मोदे आसचो न्ही बायल्या खंयच्याच देवाक तुमी मान बागोवचे न्ही इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो सर्वेस्पर म्हणटा तो देव हांवूच श्लोक हांव सर्वेस्पर तुजो एकलो देव म्हजे आय म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकलें जाल्यार इज्रायल हांवें दाखयलेले वाट धरली जाल्यार कितले बरें आसले तांकां बऱ्यांतलो बरो घोव देव हांव पोसतो कटपांतल्या मोवान तांकां दादोशी करतो श्लोक हांव सर्वेस्पर तुजो एकलो देव म्हजे आय उद्गार वंदन तू
क्रिस्ता महिमे भरे त्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरे त्राया पाकी चुनी बदला मुंता सोमी सरगिंचे रास लागी पावल्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरे त्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरे त्राया सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुनिया जेजूनु साधू सेवांक सारखी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्र्या मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसां भितर पयल्लो कंसो म्हणून जेजूक सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयल्लो उपादेस हो आयक तूं इज्रायला सर्वेस्पर आमचो दे तो एकलोच धनी सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या अत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करचो. आनी दुसरो हो तुजो करताय तसो पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांच्या प्रास वर्तो उपादेस दुसरो ना. तो बळ तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या अत्म्यान आनी सगळ्या सत्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम भेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्या की वर्तें. ताची जाणटी कायाची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें देवाच्या राजांतां तूं चड पयस न्हय. उपरांत कोणूच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचे उतर हे वतनी तुका क्रिस्ता क्रिस्ता ते मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो जळारीक कितले पाकाटे आसात. दोन. एका बटरफ्लाय कितले पाकाटे आसात. दोन. एका विमाना कितले पाकाटे आसात. जळ्यार सो एक पाकाटो कातरल्यार जळ्यार उबोंक जायना. बटरफ्लाय एक पाकाटो तसो गेलो जाल्यार ताचे विंग जायना. तशेंच एक एरोप्लेनी ते दोनी पाकाटे भोव गरजेचे. आज कित्याक सांगता गे म्हळ्यार जेजू सांगता दोन उपादेस आसात. खंयचो एक उपादेस काणगोनी आमच्या संपूर्ण काय जोडूंक आमकां साध्य ना. हे दोनी उपादेस घेतल्यार आनी ते जियेल्यार मात्र देवाचें राज आमी जोडयेत. आमचें दुरादृश्ट कितें गे म्हळ्यार एक उपादेस करूंक आमकां बरो जाता. देवाचो मोग करचो. एक पाकाटो काणून आमी उबोवंक प्रयत्न करताय आसा. आनी सबार पवटी आमी ही होच उपादेस म्हणून जायत्या आमच्या मागण्याक आनी रेतिऱ्यांक आनी खंयच्याय कार्यक्रमाक भक्तीपणाच्या कामी आमी कदाळार वचूंक तयार आसा. आनी एक म्हणटो आसा थोड्यांनी म्हणचें देवूच नाका आनी आमकां कामच पुरो म्हणून. वर्क इज वर्शीप म्हणटा आमी. कामच पुरो काम केल्यारच सकयल जाता. तांतू देव आसा तांतू सकयल आमचें बरेंपण आसा तें सारकें न्ही.
दोनी बैलेंस जाऊँ जाए। आम्ही एक सांगणी ऐकल्या, सर्गींची वाट सर्गाक वसचे जाल्यार सजाराच्या अंगणांत पावून वसायचे म्हणून, म्हणजे सर्गाक देवाक मेळाचे तर सजाराच्या सोर गरजांक पावून सजाराच्या अंगणांत पावून आम्ही सर्गाक वेची वाट आम्ही सोदीचे। आनी जेजू जर तर एकाच कुशीन आमी मोग करतां जाल्यार जेजू म्हणटा हें कपाटपण, हिपोक्रेसी। आनी जू आमच्या पयल्या पत्रांत आमकां बोवा पुरबायची गजाल सांगिल्ली आसा, कोणेंय जर हांव देवासो मोग करतां म्हणून आपल्या बाबासो द्वेष करता तर तो पटकिरो। बारीक कठीण उतरांय पळोवंक, आपणाक पळोवंक दिसता त्या बाबासो तूं मोग करिनाय जाल्यार आपणाक दिसनातल्या देवासो ताणें मोग करचो कसो? निजायकी क्रिस्तानस दिल्लो उपादेस वो, जो कोण देवासो मोग करता ताणें आपल्या बाबासोय मोग करूंक जाय। तर मोगाच्या न्हू दोन पकाटे दिवन देवा सरसी वसूंक आमकां एक वाट दाखयल्या जेजून। ह्या खातीर आमी जेजूचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया। C60 Vidhi sushi bapu ye taay Urba amche karta Swikar tu karma karta Besam tujhe mata Sarves patu amso सृष्टेसो बेटे कांडो गोवासो गुरुताम सवारासो जीसु चाओ वेद कोडी बोलो बीची वेता कांसावो। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्प देदार देवा पामांत दिसलें जा म्हण मागात। दयाळा बापा, आमी भेटोंक आदल्यान त्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजी दिश्ट घाल, ती तुका मानता तसली जावं आनी आमकां तारण जोडूंक उपकारूं। या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे। सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्परा आमच्या देवाक देन वाजूया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्प देदराणे ससनाच्या देवा, सरकाळी आणि सर्वतै जेजू ख्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका देन वसूंक फावो। ओ काय दोनी तेसो आणि आमच्या फायद्यासो, त्याग उपास करून तुका दिन वसूं, तू आमकां परमायताय। ताचे वरवीं आमचे पदके सैम आमी दामून दवरतल्या, अशे आमचे मस्तीचेर आमी सैत वरतल्या। तुज्या काळसाचे उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार सादेल्या, आनी आमकां सुने करून गरजेवंता आदार दिवंक पावतल्या।
हे बरे आमच्या सुटणे परबेक तू आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्त संगती तुझी स्तुती आमी गायताव. बोला तुझा वैभावा ओ स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावीय दाता का जय ओ स्वर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्तू पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपले कुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि कयात हे म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच परी जवान सदस ताणे कांस घेतली तुका नव्या दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी करारचे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसूत आणि समेस्त मनुष्य पसूत ते वरवतले हे म्हज्या उगडा साखरात. बावर्त सो गुट परगट याम सुनाच सु तुझे मोरां आमी समारां तां तुझे पुनर जीवन पान आमी परगटां तुझाई बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करताव आणि वो जिवीतचो उंडो आणि सडणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आम्ही तुका दिनवस्ताव आणि जेजूची कूड आणि रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सुगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पेद्रू पावलू आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या जकी वर्गां बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिसो पती भगवंत धर्मदूत सांत अंतोन आणि सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्रत्म्याच्या एक पोनांत सर्पद्वेदार बापा सर्वनननी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन.
आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंस शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोव्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जाव, तुजे राज आमकां येव, तुजे कशी सरकार सदा तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडलो ग्रास आसमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिटां तशी आमची पदकां बगस, आनी आमकां ताळले फडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी, सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेसू क्रिस्तूचे येणे बरवशन त्रिकला आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमी जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूता मळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्रतेच्या पावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कुटान सांबाळ. तुजी येतायन रसवट चलयताय सुसनाच्या सुसनाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकमेका शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करते रे, आमची काकूत देवाचे शिडे संसाराचे पाप करते रे, आमची काकूत देवाचे शिडे संसाराचे पाप करते रे, आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागे. तू सर मका
समय तू दगा सिवार आनी हाँ तस फटो चिटकोन रावूं शिकाय मका सो तुझे तैसे ये था ताचे थाय तुझे ये थाय सुबाम फोर सदा दिन सत्ता अत्रेक तसुम्या हाँ सिंसतुका मासन पसदा पुसाय मका दूसरे कितने सीने मका नका सुम्या दूसाय दूसाय मका प्रार्थु याम सर्गिंचा बापा या बलिदाना तमको वांटो दीवनु तू आमच्या कळसणी गलताय तो मोग आमच्या आत्म्याक तशेंच कोडीक फळा दीक सायसो कर आणि आम्ही सरकार पावल सर तुझ्या जीवान आमकां अधिक अधिक बर या आम्ही मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतावर वी सर्वेस फोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्पदेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालूं वसुनी यात ख्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धरता देवाचे उडुकार शिसा कुना शेता आपनाक सेन काल करों दे कुरे सापलो कांद्यार गेवों तो पाटल्यार मोचा येऊं दे कुर सातर कुर सातर हाँ कुर्सा पोटलो दरता कुर्सा बागलेक माका दव तुझो शिसा रावचा कावे देवता तरता कुर्बे शिवो रावो तरी तुझे सोवे कुर्सातर हाँ पाती निदवरता पीड़े शीडे कष्टों का हाँ कुर्सा पोटलों दरता చుబ్లే వచ్చే మాగ్ని సర్గించా బాప తు చెబుతా యేసు క్రీస్తా అంశా బావతై తు అం కాందిలలో బావర్త్ అని పవిత్రత్మ ద్వారి అంశా కళ్సాన్ సలేలో సరేసో దివో తుజా సర్గించా రసచాయిన్యా అంశ భగి అత్రి పరచాగత్ కరు తుజి కృపా అంకా తకనస్సన స్వటి చిబి పోషణ కర్తలి సాం రూపాంతర్ కరు ఏక్ నవ సర్గ్ అని ఏక్ నవ పృథ్వీ असा जाऊचा खंडित बरोशान
मनशा को सगले सृष्टे ते बी रूपांतर हाड़ू तेदना वाइट सकत पुर्ती नासतली तुझी महिमा सजना परसरतली शुभले वशी कृपा बरवर्षाची यात्रिका सावरा श्यामशेते सर्गींच्या दिव्य देवशी अतिरेक नव करू तीस कृपा सगळे पृथ्वीर आमचा सर्वसो आनंदाने समाधान पसारू ससनाक आशीर्वाद सल्या आमचा देवा तुका सदा काळ महिमाने होकला आपसा मुगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरे आशीर्वाद देवा आमका देवा पवित्र आत्मा सुनावी आम्ही.